माझा मुलगा पुण्यात शिकतोय तरी पण त्याचं इकडेच मी आणि आता त्याला 14 तारखेला मी सकाळी बोलावून घेतलं आहे. आणि हे जे सरांचं डिसिजन मला खूप अत्यंत बरोबर आहे. माझ्या नवऱ्याने सुद्धा याच्यामध्ये हे केलं आहे. त्यांचे कामगार आहेत, त्यांना सगळ्यांना सांगितलेलं आहे की तुम्ही सरांबरोबर राहायचं आहे आणि मला ही एवढी एवढी मतं पाहिजेत, कारण आम्ही जे आता काय करतोय ते सरांच्या ह्याच्यामुळेच आमचं पोटापाण्याचं म्हणा आणि काय म्हणा, आणि त्याच्यामुळे ह्या गावाचा जो विकास आहे तो सरांनी आता हा अगदी योग्य डिसिजन घेतला आहे. त्याच्यामुळे आत्ताही आम्ही सरांबरोबर आहोत आणि यापुढेही आम्ही सरांबरोबर असणार आहोत. असंच त्यांच्या पाठीशी आम्ही कायमस्वरूपी राहणार आहोत. ह्या ज्या पद्धतीन पक्षान सराचेर अन्याय केलो आसात, पूण मांद्रेच्या जनता ही सराबरोबर आसा हे गेले 4 दीस आमकां दिसता. हे फावट आमी मांद्रे मतदारसंघात स्वतंत्र उमेदवार विजय करून एक मोठो इतिहास घडयतलो हे तुमकां सगळ्यांक कळटलें. आणि सगळी जनता ही सरा फाटल्यान आसा. हांव जनते कडेन विनंती करता की तुमचो उमेदवार अपक्ष, प्रत्येक जनतेन जर आपूण अपक्ष सराच्या नात्यान रावलो असो जर सगळ्यांनी धरले, निश्चित विजय आसा. आणि जे प्रोजेक्ट जे मांद्रे मतदारसंघात गेली 5 वर्सां पेंडींग आसात, सराचे अर्धवट दवरलेले आसा, तेतून इलेक्ट्रॉनिक सिटी मोठ्या प्रमाणात रोजगारयुक्त एक प्रोजेक्ट आसलो तो आयज थंयचे थंय आसा. तुयेंचे हॉस्पिटल आमकां सगळ्यांक खबर आसा, अर्धवट स्थितीचेर उद्घाटन केलें. त्या उद्घाटन केल्या पासून आयज पर्यंत थंय एकय पेशंट येयल्लो ना, आमकां सगळ्यांक खबर आहा. फक्त आपल्या नांवाची पाटी लागपा खातीर उद्घाटन केल्लें आसा. तो पूर्ण प्रोजेक्ट सराचो 100 बेडीचो प्रोजेक्ट. तो जवळ जवळ ह्या भागातले 450 लोक भुरगे आमचे कामाक लागतले आसले. हल्लीच 18 कामगार त्या हॉस्पिटलान घेतलेले आहात. 18 हे वाळपयेन 70चे आहात. त्या आमदाराक जाब विचारपाची गरज आहा जनतेन. कार्यकर्त्यांचा मोठो संच असल्यामुळे हो संच आसा हो बूथ 14चेर भोंवताले, 14च्याच बुथांतले. कुशीकचे 13तलो कोण आसचो आणि 15तलो कोण आसचो ना. देव दुर्लभ कार्यकर्ते येल्या मोठ्या संख्येन, खास करून भारतीय जनता पक्षान म्हजेर केल्ल्या अन्यायाक लागून अन्यायाची चीड जी आसा ती म्हाज्या बरोबर म्हाज्या परस जास्त तेंच्यान आसा. आणि तांच्यान ती चीड असल्यामुळेच हांव पक्ष सोडूंक शकलो, नाजाल्यार भारतीय जनता पक्ष हांव सोडूंक शकचो नासलो. आज हांव पूर्ण रिलीव्ड आसा आणि ताणें घेतलेल्या निर्णयाशी हांव सहमत जालो आणि प्रचार जोरान चालू आसा. खंयचे प्रश्न घेवन तुमी फुडें वतले? न्ही, प्रश्न खास करून जे मुख्यमंत्री पदाच्या काळात हांवें दूरगामी विचार करून ह्या मतदारसंघाचे आणि एकूणच पेडणे तालुक्याच्या संदर्भात जे काही निर्णय आणि प्रोजेक्ट घेतलेले, जेचो फायदो येणाऱ्या पिढयेकूय फुडल्या मेळटलो. इलेक्ट्रॉनिक सिटी हो म्हज्या स्वप्नांतलें म्हजें ब्रेन चायल्ड. GMCचे कम्युनिटी हेल्थ सेंटर हांगा हाडप, जेतूनसून GMCचे कन्सल्टंट्स, प्रोफेसर्स, एसोसिएट प्रोफेसर्स हांगा पावप. आणि त्याच्या खातीर 52 कोटीची इमारत सुद्धा बांदलेली आसा. गेल्या 5 वर्सांत कुसकूट फुडें हल्ले ना. हांगा उदकाचे सामके गंभीर समस्या आसा. चांदेलचो 15 MLD प्लांट हांवें 30 MLD करपाक घेतलो, कामूय सुरू केलें, वर्क ऑर्डर दिल्ली, पूण गेल्या 5 वर्सांत काम ठप्प आसा. आणि ते 15चो 30 करता आसतना आनी एक 30 MLD प्लांट हांवें तुवें पठाराचेर घेतलो, जेच्या खातीर पंपींग स्टेशन सुक्या कोयणान केल्लें आसा. ताचेर सरकारान खर्च केल्लो आसा. नाव गव्हर्मेंट कॅनॉट गो बॅक.